समील बाब, हालींच तुमच्या स्टेट प्रेजिडेंटान एक स्टेटमेंट केल्लो की सेक्युलर वोट फोडपाक लागून BJPन 100 कोटी दवरल्या आनी तेजेर कावंटर करता आसतना BJPचे जे लिडर आसा सिद्धार्थ कुंकळकर हाणें तुमच्या स्टेट प्रेजिडेंटाचेर खुबशे आरोप केल्ले आसा. ताजेर तुमकां कितें म्हणपाचें? पयले सुवातेर आमी तर फ्लॅशबॅकान वचत जाल्यार हो BJPचो जनरल सेक्रेटरी बाब सिद्धार्थ कुंकळकर च्या बाबतीन आमी उलयत जाल्यार आमी याद करूं येता की आज जो मंत्री आसा BJP तांच्याच सरकारान ताणें ह्या सिद्धार्थ कुंकळकराक चपरासी म्हणलो. चपरासी म्हणजे कितें? पिवन म्हणजे तेणी लायकी चपरासीची केल्ली हें आमी करूं नासली. तांच्यात जो आज खरो म्हणटा तांच्या मंत्रिमंडळान BJPच्या मंत्रिमंडळान मिनिस्टर आहा ताणें केल्ली. म्हाका दिसता तो हें विसरला. दुसरी गोश्ट ताणें जे आज खरें म्हणचे जाल्यार आमच्या अध्यक्षान बाब गिरीश चोडणकरान जो स्टेटमेंट दिलो की खंय तरी BJP मतां पडपाक नवीन पक्ष काडटले आनी 100 कोटीचे तेंच्यांनी फायनान्स दवरलेले आसा. तातूंत खूब तथ्य आसा. कारण BJPची वेगळी वेगळी षडयंत्रां आसता. तांचो एकमेव उद्देश की सत्ता. तेंची षडयंत्रां कसली आसता की खंय तरी कम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब करून तांकां मतांचो फायदो जावप, खंय तरी धर्मा भितर जाती भितर फूट घालून तांकां मतांचो फायदो जावप आनी तातूंत एक भाग म्हणजे की खंय तरी पक्ष हाडप आनी ताका फायनान्स करून एक सेक्युलर मतां फोडप. हें खंय तरी तथ्य आसा. आनी खंय तरी म्हाका दिसता काँग्रेस पक्षाच्या अध्यक्षान जें म्हटलां न्ही तें म्हाका दिसता येणाऱ्या काळानूय तुमकां कदाचित दिसून येतलें. आनी गोंयकारांक एक सगळें खबर आसा की BJPचे षडयंत्रकी मतां फोडून तांकां सत्ता मेळोवप हें तेंचें षडयंत्र आसा. पण आतां अशें अचानक कितें जालें की हो तुमचो स्टेट प्रेजिडेंट येना बरोबर तेवटेनच्यान टार्गेट करपाक लागून एक स्पेशल मोहीम चालू केली. हो कितें प्रकार? आज आमी पळयता की ज्या वेळार गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचो अध्यक्ष म्हणून बाब गिरीश चोडणकर नेमणूक जाली तेज्या नंतर जे BJPच्या IT सेल जे इतके सक्रीय जाले म्हणजे म्हाका दिसता गेल्या 4-4.5 वर्सांक आमी केन्नाच इतके सक्रीय BJPचे IT सेल अगेन्स्ट काँग्रेस पळोवंक नासले. ते आतां पळोवपाक मेळटा. तेजें कारण कितें की गिरीश चोडणकर आज आमी पळयता की जाका एक संघटनात्मक काम करपाची एक तेजी पद्दत आसा. एक निश्ठावंत काँग्रेस कार्यकर्तो गेली कित्येक वर्सां काँग्रेसचे निश्ठेन काम करता. आनी आज आमी पळयता की तुमी स्वता म्हाका दिसता खुबशे मिडिया भाव हांगा विटनेस आसा की जी वर्दळ काँग्रेस हावजान जाता. जे खंय तरी निश्ठेन काम करणारे जे कार्यकर्ते पयस आसले ते आज खंय तरी काँग्रेस पक्षान परत ऑफिसान येता, काम करता, चर्चा करता. केडर एक्टीव जाल्लो आसा. मोठ्या प्रमाणान हांगा काँग्रेस कार्यालयान काँग्रेस कार्यकर्त्यांची वर्दळ चालू आसा. ते खंय तरी म्हाका दिसता BJPक हाचो भंय पडलेलो आसा. म्हणूनच म्हाका दिसता आज खंय तरी BJPचे IT सेल काही फेक अकाउंट तांचो एकमेव उद्देश आसा की काँग्रेस पक्षाक टार्गेट करता आसतना प्रामुख्यान गिरीश चोडणकर हाका ताजे फॉल्स नॅरेटिव्ह तयार करप. हेचें कारण कितें की तांकां खबर आसा की ज्या पद्दतीन आतां काँग्रेस पक्ष सक्रीय जाल्लो आसा तेजें कारण हें आसूं शकता की खंय तरी तांकां भंय निर्माण जाल्लो आसा की हो अध्यक्ष जाका बऱ्या पैकी अनुभव आसा ताणें आज सगळी संघटना एके कडेन हाडलेली आसा, सगळे केडर एके कडेन हाडले आसा. तो म्हाका दिसता खंय तरी तांकां भंय पडलेलो आसा. म्हणूनच म्हाका दिसता BJPचे IT सेल आतां सक्रीय दिसता ज्या वेळार काँग्रेस पक्षाचो नवीन अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर अध्यक्ष जालो तेज्या नंतर हे IT सेल BJPचे सक्रीय जाल्ले आसा. खंय तरी एक भंय निर्माण जाला सत्तेरसून वचात म्हणून. 100% कारण तुमी पळय जाल्यार गिरीश चोडणकरान अध्यक्षान तांची एक्सपायरी डेटूय दवरलेली आसा. वा ह्या सरकाराची एक्सपायरी डेट कितें 6 म्हयने. सो खंय तरी म्हाका दिसता आमी पळयता की ज्या वेळार खंयचोय प्रॉडक्ट एक्सपायरीच्या लागीं पावता ताका मागीर कोण असो विकत घेना. तशीच परिस्थिती ह्या सरकाराची जातली. म्हणून ज्या पद्दतीन आमी आज पळयता की जें काम चालू आसा काँग्रेस पक्षाची वेगवेगळी संघटना मजबूत आनीक जाता ताचो भंय खंय तरी ह्या सरकाराक पडलेलो आसा. आनी दुसरें सांगपाक सोदता की खास करून जो सिद्धार्थ कुंकळकर म्हाका दिसता ताका नैतिकता ना गिरीश चोडणकरा बाबतींत उलोवपाची. कारण आमी याद करून दिता की लोक विसरलेले ना ज्या वेळार तो GSIDCचो वायस चेअरमॅन आसलो, ज्या वेळार हांगा स्मार्ट सिटीचें काम चलतालें त्या कमिटीन तो प्रामुख्यान एक मेंबर आसलो.
तेज्या वेळार जे वेगळे वेगळे घोळ जाले ते मागीर अटल सेतूचेर खांबे घातले ताजो घोळ, मागीर कॅमेरांचे खांबे घातले ताजो घोळ, इलेक्ट्रिकल पोलांचो घातले ताजो घोळ, खंय तरी गोल्डन टॉयलेट म्हणून एक फामाद जालो मळ्यार वाठारांत. सो हे लोक विसरूं ना. सो म्हाका दिसता सिद्धार्थ कुंकळकाराक नैतिकता ना दुसऱ्याक बोट दाखोवपाची, आनी खास करून गिरीश चोडणकराक बोट दाखोवपाची. तो जो आज हिशोब सांगता नॉर्थ इस्टाचो, तामिळनाडूचो वेगळे वेगळे हिशोब सांगता, तो म्हाका दिसता तुवें पयलो गोंयकारांक आपलो हिशोब दिवपाची गरज आसा की तुवें ज्या पद्दतीन हे घोळ निर्माण केल्ले हांगा स्मार्ट सिटीचे आनी JSIDCचे जेन्ना वायस चेअरमॅन आसतना ताचो हिशोब तुवें दिवपाची गरज आसा. ते लोक विसरूं ना. त्या खातीर ताका म्हाका दिसता नैतिकता ना आज खंय तरी गिरीश चोडणकराक बोट दाखोवपाची. आनी मुद्दाम नमूद करता की तामिळनाडू जे आज सरकार जालें, तुमी गेली 40 वर्सां पळयता केन्नाच काँग्रेस पक्षाचो थंय केन्नाच मंत्री जावना. सरकाराक तरी पाठिंबो दितालो, पूण हेचें श्रेय म्हाका दिसता खास करून गिरीश चोडणकराकूय वयता की पयले खेप गेले 40 वर्सांक तामिळनाडू सरकार जालो आनी त्या सरकारान काँग्रेस आमदार मंत्रिमंडळान मंत्री म्हूण आसा, हें श्रेय गिरीश चोडणकराक वयता. सो म्हाका दिसता सिद्धार्थ कुंकळकाराक नैतिकता ना तशें पळोवंक गेल्यार आमी ज्या वेळार स्मार्ट सिटीचें काम चलतालें त्या वेळार ज्या मंत्र्यान तेजो म्हाका दिसता त्या वेळार कुंडलीच वाचलेली की कितें कितें घोळ जाला तिवूय आमकां म्हाका दिसता आमी विसरूना आनी लोकूय विसरूना. गरज पडली जाल्यार आमी सगळें उगड करुया परत. पूण त्या खातीर म्हाका दिसता वैयक्तीक आरोप करप हे म्हाका दिसता खंय तरी त्या मनशाची मानसिकताच म्हाका दिसता खंय तरी बदलल्या. म्हाका दिसता सिद्धार्थ कुंकळकाराची जर ज्या पद्दतीन जो उलयला तातूंत म्हाका दिसता खंय तरी मानसीक संतुलन बिगडना अशें दिसता. ते दुसऱ्याचें मानसीक संतुलन बोट दाखोवपाची गरज ना, आपलें बरी मानसीक संतुलन सांबाळपाचें अशें सिद्धार्थ कुंकळकाराक सांगूंक सोदता. आज काँग्रेस गियर अप जाल्या आनी गिरीश चोडणकर आसा पळय त्याच्या अंडर आज नेटान काम चालू, त्याचो भंय बी कितें पडलेलो आसा? गिरीश चोडणकर हो बहुजन समाजाचो लिडर आनी आज आमी पळयता की प्रामुख्यान बहुजन समाज हो प्रमुख घटक आसा. आनी ज्या पद्दतीन आज आमी पळयता की काँग्रेस पक्ष सक्रीय जाल्लो आसा, कारण ताजे कडेन जी काम करपाची पद्दत आसा की सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाची, सगळ्या समाजाक सगळ्या धर्मांक घेवन बरोबर वचपाची जी ताजे कडेन जी काम करपाची पद्दत आसा ते पळोवनूच म्हाका दिसता आज खंय तरी BJPक भंय पडलेलो आसा. आनी काँग्रेस पक्षाचो अध्यक्ष बहुजन समाजाचो एक व्यक्ती जालो हें खंय तरी तेंच्या पोटान दुखलां आतां, खंय तरी तेंच्या पोटान जळटा. म्हणूनच आज म्हाका दिसता तेंचे ते सिद्धार्थ कुंकळकारा सारकेले ते आज खंय दिसत नासले, खंय तरी मिळान गेल्ले. तांकां आतां भायर काडले आनी तांकां आतां गिरीश चोडणकराचेर उलोवपाक ते तांच्यांनी सुरू केल्या. आनी खास करून हें अशेंच चलतलें कारण आमी ज्या पद्दतीन BJPचे IT सेल आज एक्टीव जाल्ले आसा ते आमी गेली 4-4.5 वर्सां पळोवना. सो तेजो एकमेव उद्देश की काँग्रेस ही सर्टिफिकेट की काँग्रेस पक्ष आतां सक्रीय जाल्लो आसा हें आमी सांगूंक शकता. आनी 27 आनी 30 म्हणटा पळय ते कितें प्रकार मागीर? सी म्हाका तुमकां याद आसतलें मिडिया भोंवोन की पयलीं ते 27 आनी 27 म्हणटाले, आतां ते 27 30 जाले, ते 30 मागीर 32 म्हणटले, 33 म्हणटले. तेंच्यो घोशणा खूब आसता. गेल्या लोकसभेक 400 पार म्हणटाले, थंय पावले 200च्या आसपास पावले. सो घोशणा दिली म्हणून लोक निवडून दिना. ह्या सरकाराचें जें काम गेली 7-8 वर्सां जे गोंयचो विनाश करपाचें जें काम चालू आसा आज सगळ्या स्तराचेर हो सरकार अपयशी जाल्लो आसा. मुख्यमंत्री एज अ होम मिनिस्टर आनी एज अ चीफ मिनिस्टर म्हणून सबशेल फेलियर जाल्लो आसा. ते म्हाका दिसता तेंच्यांनी विचार करपाची गरज आसा. आज आमी पळयता की सरकार निसर्ग काबार केल्लो आसा, गोंयचें अक्षरशः निसंडन केल्लें आसा. आज अनएम्प्लॉयमेंट रेट आसा, वेगळे वेगळे विशय आसा, म्हारगाय आसा, मागीर जॉब स्कॅम आसा, हे सगळे विशय केन्नाच आमकां पळोवंक मेळना. त्या खातीर म्हाका दिसता हे 27 आनी 30 म्हणटाले हांव सांगपाक सोदतां की आमकां खात्री आसा गोंयकार हांकां सिंगल डिजिटीचेर हाडून दवरतलो. BJPची आमदार जे आसतले पळय ते सिंगल डिजीट आसतले हे गोंयकारांनी ठरयिल्लें आसा.